माचेर असलेलो आयचो मनाचो सोयरो तोमाजीन कार्दोज, आदलो कला अकॅडमीचो मेंबर सेक्रेटरी फळदेसाय आनी आतांचो डायरेक्टर हांगा आसलो, आनी सगळे जे पुरस्कार घेवपी आसात, मॅथ्यू, मिशेल, फादर मायरन, तेवतोनियो, फादर सायमन, हांकां हांव म्हजे तर्फेन परबीं दितां, आनीक स्टीफन केन हांकां हांचे उपकार आठयतां. केल्ल्या वावराक आयज फळ दिलें म्हणून, ओ फळ मेवलें म्हणून. इश्टानो, आंतोनियो पेरेरा म्हजो एक इश्ट म्हटल्यार जाता. तो सदांच म्हापश्यां ब्रिटोन आसता तेन्ना म्हापश्यां तियात्राक येतालो. फादर पास दिता रे, ना रे बाबा तिकेट काडून येतलो हांव, तुमचें काम मरे तें, तुमी कोंकणी सांबाळटात मरे. आनी खरेंच तिकेट काडटालो, पूण तिकेट काडला ते कोदेलीर केन्नाच दिसनासलो. कोदेल घेतालो आनी मुजगां फुड्यान येवन बसतालो आनी सांगतालो भितर पयलोच, जॅकॉब आपूण हांसोंक आयलां. आनी आमी कॉमेडी करता ती पळोवन खरेंच हांसोन हांसोन सारकी दुकां गळोवन रडटालो. कांय वर्सांनी ताची भलायकी बिगडली. एके वाटेन ताका पॅरलायज स्ट्रोक जालो. ब्रिटोन हांव खोबरेक गेलो, म्हणूंक लागलो जॅकॉब तूं रेडिओर आसा म्हणून आयकलां मरे, तुजो आवाज आयकोंक मेळना मरे आपणाक. म्हण फादर बरें, हांव तुज्या रुमान येवन एक दीस करता म्हणून सांगलें प्रोग्राम. दुसरे फावटी गेलो आनी ताका एक धाकटोसो रेडिओ घेतलो आनीक दिलो. आनीक तो दर शुक्राराक, तेन्ना रेडिओ मिड डे म्हणून आसलो, दर शुक्राराक सांजेचे 6 ती 8 वरां तो रेडिओ घालून म्हणटालो आनी म्हाका फोन मारतालो. म्हणटालो जॅकॉब तुका आयज म्हज्या रुमान आयकलो मरे हांवें, कितली बरी दिसता रे तुजी कोंकणी आयकोंक. आनी ताणेंच म्हाका कॉमेडी प्रिन्स ऑफ गोवा हो टायटल दिल्लो. आतां फुडले हो तियात्र म्हजो आतां नवो येता इस्टराक, तो 74th प्रोडक्शन, आनी ताजे उपरांत 75 प्रोडक्शन, म्हणजे 70 तियात्र बरयले, सुमार 5000 तियात्र जाले. चिंतलेलें पुरो आतां मातशें रेस्ट घेतलो, पूण आतां हो इनाम दिवन आनीक वजन पडलें. इतले बेगीन सुटोन घेवचें नात. सोजमोतालो की 75 करून मातशें रेस्ट घेतलो, पूण ना. अशें करून तोमाजिनान सांगलां, हो पुरस्कार दिला तो आमकां सुसेग घेवंक न्हय, रेस्ट घेवंक न्हय, पोट तिडकेन आनीक काम करूंक. तर ह्या इनामांतल्यान म्हाका आनीक स्फूर्ती मेवता. खूब इनाम मेवले, खूब एवॉर्ड्स मेवले, पूण आयचो हो इनाम फादर आंतोनियो पेरेरा हो म्हजो व्हड्यांतलो व्हडलो एवॉर्ड. हाचे उपरांत म्हाका एवॉर्ड मेवना जाल्यार चलता. हो म्हाका व्हड्यांतलो एवॉर्ड आनी मागता दुनिया देवा लागीं फादर आंतोनियो पेरेराच्या आत्म्याक सर्गीचें राज दिवचें. तेच परी स्टीफन कोंकणी केंद्राक